Sarvesporak vakandi, taron moi ma podvi, tace nirnoi satvik, tacho kornio nyayik, Sarvespora devan, rasvodki hatan घेतली, चोवीसंठे चारोत्सना, देवाक तीर्थात्मकांनी. आयज आमी मागणें करुया अग्नेलो गोम्स हाच्या आत्म्या पासत, तेच परी जॉन मॅस्करेनस ताच्या आत्म्या पासत, तेच परी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत आना फ्लोरिंडा de Souza, मारी पिंटो, वायलेट पिंटो, कमिलो de Costa, फेर्नांडीस फॅमिलीच्या आत्म्यांक पासत मागुया. लिबान आनी इनासीन मेंडीस आनी तांच्या फॅमिलीच्या आत्म्यांक, सिस्टर एडलिन वास, एलेक्स आनी फिलोमिना कोलासो, मेरी वालिस, युथिल्डा गोम्स, पॉल रॉमी, जेराल्ड गोन्साल्वेस आनी तांच्या मेलेल्या फॅमिलीच्या मेंबरां पासत मागुया. तेच परी सुजाना फेर्नांडीस हिचे बरे भलायके खातीर मागुया. आर्गां दिवया जेजूक, मारियेक आनी सांजुजेक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान तांदूक दवरतेल्यांक बोगसोडे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं बात्यांका पोंखायलाय, तूं बात्यांका पोंखायलाय, तूं बात्यांका पोंखायलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोड पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याची वाट तयार करूंक तूं आमकां फॉर्मायताय. सर्व तरेची आमची पिडा काडून उडोवंक तो येता म्हूण आमी जाणो. तर ताचे बेटेची बुजवण आमकां फावो जावच्याक कसलीच ओस्कोतायेक लागून आमकां पुरो जावंक दिवं नाका. या आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. जो आमचो पवित्र देव तो म्हणटा, तुमी म्हाका कोणा कडेन म्हूण सोर करशात आनी म्हजे सारको आनी कोण आसत. तुमी म्हाका कोणा कडेन तुमचे दोळे वयर उबारात आनी पळयात. ही नोकेत्रां कोणें केल्यांत? एक फौज कशी तांकां मानता आनी दर एकाक आपआपल्या नांवान उलो करता तो तोच. ताचे शक्तीक कितली पदवी, कितलें व्हड ताचें बळ. कोणूच जबाब दिनासतना रावना.
म्हजो फुडार सर्वेस्पराक थावो ना, म्हज्या ओकांची तो बेपरवा कोत्ता. अशें तुज्यान कशें म्हणोंक जाय जाकोबा? अशें तुज्यान तेंच कशें झोरोंक जायत इस्रायेला? तुका कळूंक नासलें काय? तुवें आयकूंक नासलें काय? सर्वेस्पर सासणाचो देव पृथ्वेच्यो शिमो ताणें गुडल्यात. तो थोकोना, तो दमना, ताच्या गिन्यानाक थाव ना. थोकलोल्याक तो शक्ती दिता आनी बळ नासलोल्याक गोठाय. तोरणे दादले थोकून आनी दमून वचतीत, तरणाटे गळगळून वचतीत, पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात तितल्यांकूय नवें बळ मेळटा. घणी परी तांकां पाकोटे फुट्टात, तीं धांवतात पूण दमनात, चलतात पूण थोकोनात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. आनी एक फावट, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगळ्या मनान कालसान आनी सोबतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. तोच सगळे तुजे अपमान बक्षिता, सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळायेचो मुकुट घालता. जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय जोय. पळे आपले परजेची सोडवून करूंक सोमी येता, ताका मेळूंक तयार आसात ती सुदैव. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथे वापरपणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून मुळे सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी ओच्याच्या भारा खाला आसात, ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूम तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो, आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूम सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आयसाया प्रवादी मोगाळ भाव भयणीनो आमकां सांगता, देव कितलो बरो, कितलो मोगाळ तो. आमी ह्या पयल्या वाचपान वाचता ही उतरां. थोकलेल्याक तो शक्ती दिता, बळ नासलेल्याक घोटाय. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात तितल्याकूय नवें बळ मेळटा. तीं धांवतात पूण दमनात, चलतात पूण थोकोनात, कित्याक ती घोटाय देवा कडसून मेळटा. देखून आमी हर एक वेळार देवाक आर्गां दीत रावूंक जाय. आनी जेसू पुर्यान आपल्या शुभ वर्तमानान कितलो मोगाळ तें आमी पळयतां.
जेसू म्हणटा आमकां, सोगली तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बारा खाला आसात ती म्हजेशी येयात. जायते पावटी आमच्या कोश्टांनी, आमच्या अडचण्यांनी आमी जेसू सोबें वचोंक विसरता. हांगा थंय वेता, आमकां कांयच सुसेग मेळना. त्या पासत ती उतरां जेजूची आमी सदांच मनान दवरूंक जाय. आमच्या कोश्टांनी, आमच्या अडचण्यांनी हो जे सुबेज जाता तेन्ना आमी जेजूशी वचूंक जाय. आनी तोच एकलोच आमचें समाधान करता. आनी जेजू आमकां मोगान सांगता, शिकात म्हजे सोवें येवन, हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. आमी सदांच शांतीन आनी ल्हानविकायेन चलूंक आमी जेजूची कृपा आयज मागुया. आमेन. स्वीकार करचो मियाये फूल, जिणेंत म्हज्या सुखाचें. धुलीन पडोन वेच्या पयलें, कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिबोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोडपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिताव. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोडकाली आनी सोडवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
तो किरकोल मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीत धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गेच्या दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बदला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोयी सोय उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडूनी तेणी पवित कर म्हूण आमी मागतांव. सांवती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बावटाचो घोट पोर गोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारयलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती बोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागेवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागेवन धर्मदूतां आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां दाळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शेणोत रेखताव. तर आमकां तुजे उदारका कुदीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकंदांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेवणाचे वेळी जेजून उंडो मोडलो. तुज्याच त्या मासान तो बोदलोय. कालसिंतलो नाकारोस रोगत सायसो केलोय. उपरांतची सांग पियोंक दिलोय. ये ये जेजू मोगाळा, ये ये जेजू दोयाळा. ये ये कुर्पे सागोरा दोन्या बागीवंता. सोडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगले रचणीक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. मरणाचे तोंडणीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी.
लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं प्रार्थुया. कणवाळे बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोरये सदांच सादार तुजो जावं शेवटया मागण्याचो उतान तुका केल्या देखून आदारास्रो पातक्याचो सदांच तो आलाशिरो दिमाये आमकां तुजो. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो. आमेन.